फोंड्या कुट्टी वाठारांतल्या रस्त्याचेर हॉट मिक्सिंगाचें काम अर्दवट उरिल्ल्यान रस्तो रुंद करपा खातीर घाल्ली माती रस्त्यार आयल्या. आतां पावसाचो हंगाम सुरू जाल्ल्यान रस्त्याची सामकीच अवतिकाय जाल्या. रस्त्या वयल्यान यो वच करपी लोकांची बरीच गैरसोय जाल्या. संबंदीत खात्यान हाची दखल घेवन उपाय येवजण काडची म्हणून थळाव्यांनी मागणी केल्या. आसा फोंड्या तालुक्यांतल्या फोंड्या मतदारसंघातल्या कुट्टी ह्या गांवांत, जंय हांगा हॉट मिक्सिंग करपा खातीर तयारी चलताली. रस्त्याचें रुंदीकरणूय जाल्लें, पूण पावस पडलेल्यान हें काम हांगा आडोवन उरलां. थोडे कडेन बारीक बारीक पॅचीस मारलेले आसा, पूण हांगा सद्या ह्या कुट्टी एरियेन मथुरा बार्रा कडेन हांगा अशी परिस्थिती आसा की सगळो रस्तो बरो रस्त्यार तुमी म्हज्या फाटल्यान पळोवंक शकता, हांगा चिखल दाटला. हांगा दुचाकी स्वारांक गाडी चलोवपाक सामकें भयाभीत वातावरण आसा. अजून मेरेन तशी कोण पडलेल्याची घटना घडोवंक ना, पूण येतना वयतना लोकांक हांगा जीव हातान घेवन वयचो पडटा. संबंदीत यंत्रणेन जाता तितले बेगीन हो चिखोल हांगसरल्यान पयस करचो, पावसाची वाट पळयत रावचें न्हू अशी थळाव्यांची मागणी आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर कुट्टीच्यान हांव शेखर नायक.